आमदार आनी मंत्री सो that असेंब्लीच्या संदर्भातलें कामकाज एकंदर सगळ्यां कडेन डिस्कस करपा खातीर मंत्र्यांनी आपली बिलां बिलां सगळीं घातल्या काय ना किंवा आनी कितें जर पॉलिसी डिसिजन आमकां डिक्लेअर करपाक जाय ताच्या संदर्भात डिस्कशन जालें. इवन दो जे क्वेश्चन्स आन्सर घातल्या किंवा प्रायव्हेट रेजोल्युशन अजुनूय 2 दीस उरल्या घालपाचे ताच्या संदर्भात इन डिटेलान डिस्कशन आशिल्लें. एकंदर असेंब्लीच्या संदर्भातली पूर्व तयारी करपा खातीरच आयची आमचे अलायन्स पार्टनर हांच्या बरोबर आशिल्ले डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी, अंतोन वाज हे आयच्या मिटिंगेक हजर आशिल्ले. सो इतकें सगळें डिस्कशन आशिल्लें. एमजीपीचो आज येवंक आसून ढवळीकरान सांगलें की आपूण पर्सनली पावचो भायर आहा. अरे असेंब्ली डेज जे आहा पळय न्ही 15 दिसाची असेंब्ली आहा. 3 दीस गव्हर्नर एड्रेसाचे टॉक ऑलरेडी फाटल्या हेका जाल्या, एकंदर 18 दिसाची आसतली. 3 दिसाचे ऑलरेडी जाले. आतां आनी परत.